गोवा दूरदर्शनच्या हॅलो दूरदर्शन ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक हांव येवकार दितां. आयज आमच्या मदीं आसात सत्तरींतले एक नामवंत अशे लोककलाकार गोपीनाथ विष्णू गांवस. ते एक लोककलाकार, लोकवस्तू संग्राहक, एक भोंवडेकार, एक कवी, एक अनुवादक आनी हाडाचे शिक्षक. ही सगळीं साबार जी आसा पळय तेंच्या कडेन जी आसा पळय ती कार्यां आसात. हांकां मेघश्याम पुरस्कार गोवा कोंकणी अकादमीचो फावो जाला. त्याच बरोबर कला आनी संस्कृती संचालनाचो युवा सृजन पुरस्कार, युवा साहित्यीक पुरस्कार कोंकणी अकादमीचो आनी यूथ अस्मिताय पुरस्कार अस्मिताय प्रतिश्ठान मडगांव हांचे पुरस्कारूय ताका फावो जाल्ले आसा. फाटलीं साबार वर्सां ते एक सत्तरींतल्या ह्या वाठारांत दोंगरांनी ह्या न्हंयांनी ते भोंवतात आनी अख्ख्या सत्तरींतलें जें आसा पळय लोकजीवन जें आसा, लोक संस्कृताय जी आसा पळय ते स्वता अणभवतात आनी स्वता एक लोककलाकार म्हणून जे आसा पळय ते हें करतात. ह्याच बरोबर तांच्यांनी अनेक जाग्यांचेर एक बरो एक जे आसा पळय ते निवेदक म्हणून काम केलां. हें करता आसतनात गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तरेतरेच्यो विंगड विंगड जे आसा पळय त्यो वेशभुशा आसात त्यो वेशभुशा तेणी भुशोवन जे आसा पळय ते आमचे जे आसा पळय ते मनोरंजन केल्लें आसा. त्याच बरोबर एक नवो जो आसा पळय तो निवेदनाचो पायंडोय तांच्यांनी घातलेलो आसा. आयज तुमच्या सगळ्यांच्या भेटेक जे आसा पळय ते आमच्या मदीं आसात गोपीनाथ विष्णू गांव. गोपीनाथ सर, तुमकां हांव ह्या कार्यक्रमांत येवकार दितां. नमस्कार. हो कार्यक्रम जो आसा तो साबार लोककला ज्यो सत्तरींतल्यो आसात किंवां तश्योच गोंयभर ज्यो लोककला चलतात ताचेर आमी आयज भासाभास करतले. तशेंच प्रेक्षकां खातीर एक विनंती आसा की जर तुमकां कितें मदींच गोपी सरां कडल्यान जाणा जावन घेवपाचें दिसलें जाल्यार तुमी मुजरत आमचे नंबर पळयात. हे नंबर जे आसा ते नोट करून घेयात. 2222424 आनी 2225204. परत एक फावट 2222424 तशेंच 2225204 ह्या जे आसा पळय त्या नंबराचेर तुमी फोन करचे आनी तुमकां जे मदीं तुमकां विचारचें अशें दिसता तें तुमी मुजरत विचारचें आनी तुमी जे आसा पळय तो पर्यंत आमी ल्हानशी जे आसा पळय भासाभास घेता, तुमकां येवकार दिता सगळ्यांक आनी जे आसा पळय ते आयज आमी ल्हानशा एका भासाभासीक आमी सुरवात करतात. गोपी बाब, सगळ्यांत पयलीं तुमकां एक ल्हानसो प्रश्न आसा की खंयची जर म्हणजे जेन्ना शिगमो सुरू जाता, शिगमो जो जो आतां सुरू जावपाचे तयारेतू आसा, लोकांनी मान सारोवपाक सुरवात केल्ली आसा, ताशे आनी धोल जे आसा ते ओडपाक सुरवात केल्ली आसात, साधोवन पळोवपाची सुरवात जाल्ली आसा. अशा वेळार शिगमो जेन्ना जाता पळय तेन्ना सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा ते देवा म्हणजे मांडामांडांचेर तांच्या जे आसा पळय सातेरी मायेच्या मुखार आसूं दी किंवां तांच्या घाडवसाच्या मुखार आसूं दी किंवां खंय एक गाराण्यान सुरवात जाता. म्हणजे अशें म्हणटात की जेन्ना गाराणें जालें की गांव जो आसा चाळो मेळो सगळो जो आसा बसता आनी त्या बरोबर जें आसा पळय तें सगळ्यो रोमट भायर सरपाक हें मेळटा. आमी सुरवातूच तुमच्या एका गाराण्यान करुया आनी उपरांत जें आसा बाकीच्या प्रस्ना कडेन वळया. बरें, हांव जे आमच्या सत्तरींतल्या वेगळ्या वेगळ्या जावं संबंद गोंयभर जो शिगमो सुरू जाता त्या वेळार गाराणें म्हणपाची एक परंपरा आसा. आमच्या सत्तरी एक वेगळ्या प्रकारची परंपरा गाराण्याचीच आसा, ती ताजो एक वेगळ्या प्रकारे सूर हांगा जावं. सो सदरी देवचा गुरामजी माये, सदरीची माये, गळमीची माये, धरणी माये, गांजेश्री माये, जोगेश्री माये, सासय माये, कुळाची माये, थळाची माये, पाण्याची माये, सादरीची देवचा, केळमीची देवसा, जोगेश्री, महाळसा, पुरुचार्या, पुरुच्या वंसा, दटवंसा, गुळकरा, खराडकरा, गुळकरा, भेळवंसा, गुळकरा, लिंगा, बेतळा, पुरुचार्या, पुरुचामना, सर्व मायेच्या हितान आणि वज्ञाच्या सासायन माये, पुरी खेळतळाच्या खेळ बसान आयज किल्लो पाड आसतालो, घट नेमाचो नेमात दवरून आयज तेजी उबी रावन माया नितीची निती शब्दाच्या शब्दाक आयज माये पुरयेक आयज मान करून घट करून पंचाकार करूं, आयज गरणी मान करून जेचो तेजे कडेन दवरून जेचो पाच्या गळ्यांत घालून जे तेजी बोटी त्या दळ्यांत वचून आयज अटकर कुबी जेची तेजे कडेन दवरून धिनो पानो खंय कसाय वय वाटार ओ तेडो काळा निळा ओण्णो दोण्णो सगळा पायापणा दवरचो पडला माये. आयज ती विरामणीची माया तू सूर्याच्या रथार बसणारी मी घेतू अग्निकाष्ट खाणारी अग्निसून पार करणारी पार्या इतक्या शीतळ करणारी अशे तरेची घटमुटी तो सांभाळ करणारी तू माता माऊली आयज आसा थंयसून ह्या दूरदर्शनाच्या कार्यावळी पावन जावची पडली माये. गोंय दूरदर्शनाच्या सगळ्या कार्यावळींक देवा आसा यश येवं दे, जसं हांगा घडटला ह्या दूरदर्शनाच्या कार्यावळी ताका एक चैतन्य चवर येवं दे माये. तेन्ना ह्या बोलणा सगळ्यांच्या काळजांत रिगान माये तुका आसा आसा थंयसून ताका पावन जावची पडली. ह्या कार्यावळीचो गजाली सगळ्यो फुलावरी हलक्यो जावन
मी एका अजाल मालक परंतु ज्या दर्शनाक लागलो मी माये त्यानं काही खड जात खूट जात कोणाचं बरं असात वाट असात काही जरी असताना राहता पायापणा धरता पडला आज फाट असलो फुडो करून चूक आली मान करून आज जाई हाती सेवा केली उज्या हातीनं मान्य करून घेऊची पडली मारे आज खातो येऊची जो एक आणि याच्याकडे दौरून आज खुटी मारून मोठी जोडली खडामिशी खोरनाक घातलेली आज कुले होता त्या वाठाराची जशी असे तिथून पावन जाऊची पडली तर पूर्वीचो वसाचो शब्द राखलं तसं राखळच पडलो माये आज जसा सत्व राखलं तसा राखचा पडला त्यानं काही खड असात खुट असात सगळा पायापणा घालून तुझ्या अजून दपटून द आणि जसा सत्व राखलं तसा साखून घे चांगल्या गाण्याचा चित कर आणि ही क्रियाव दिसान दिस मोठी जाणे माये पायाचा नाकू टोकाबला तो केस पत्कर घे आणि माझ्या आवशी सगळ्यांचा कल्याण कर बरा कर आणि या दूरदर्शनाच्या कार्यावरी असाच पुढे चवर येऊ नये आणि असं फुलान दिसभर फुलत फुलत जाऊ नये हय साहेब आता हा म्हणता ह्या तुझ्या गाराण्या एकूच हांव विचारता की गाराण्यात जो इतलो जी ताकद आसता जे म्हणजे हातीचो जसो पळय ते केस सुद्दां जे आसा लंव उबी जाल्ली आसा पाषाणांक जे आसा पळय न्हू ते जागे करपाची हितून आसा ते मनीस हितून जागे जाता हे दिसता तुका हय हय सामके एक भार येता आमच्या थंय एक शिरोली केरी गांवांत एक गाराणेकार आसा जो चवथीक जेन्ना गाराणें घालता जेन्ना सतयांच्या करोल्यांच्या वेळाचेर गाराणें घालता त्या वेळाचेर खूब अश्यो घोट्यो भरपाक येतात लोक पूण ताजे गाराणें आयकल्या उपरांत असो म्हणजे दुयेंस जावं अशा प्रकारचो असलो मनीस खडबडून तो उत्सव जाल्या उपरांत धडधडीत चलून वता इतली सामकी चैतन्य आसता कारण एक विश्वास आसता गाराण्याचे ते म्हटले की जे गाराण्यातले जे शब्द आसात ते अक्षरशः आंगाचेर एक काठो हाडटात आनी तो मनीस त्या भितून भारावता आनी तो सडसडीत जावन वता की जालें आपूण पावन जालो म्हणून अशा प्रकारची एक भावना भितर दिसता म्हाका सांग आतां तूं जें आसा पळय तें सगळें शिक्षण तुजें ह्या भागांत जालां म्हणजे म्हापशां तूं कॉलेजीचें शिक्षण केलें उपरांत जें आसा युनिवर्सिटी पर्यंत हांगा पावलो तूं म्हणजे पणजेच्या बांबोळे पर्यंत पावलो पूण ह्या लोकसत्तेंतल्या किंवा इतर गोंयच्या लोककले कडेन तूं कसो कितें वळो खरं म्हणजे म्हजो चुलतो जो आशिल्लो म्हजो चुलतो म्हादेव गांवचो जो आसलो तो ल्हानपणापासून म्हाका शिगम्याक व्हरतालो आनी शिगम्याक व्हरता आसतना ताज्या बरोबर हांव फक्त ताज्या बरोबर शिगम्याक वतालो आनी ताज्या बरोबर शिगम्याक वता आसतना ताणें म्हाका घेवन वचप आमी मांडामांडाचेर रावपाचें ताणें म्हागे सगळें रातभर ताणें नाचपाचें ताज्या वांगडा हांव फक्त ताजें जें सामान आसलें तें घेवन हांव वतालो आनी ताजें सामान सांबाळपाक हांव वतालो आनी हें सगळें करता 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 खरें म्हणशीत जाल्यार तो म्हजो चुलतो मातसो शिगम्याक म्हणटा तो पिवप आसता न्ही सो ताजें सगळें सामान पिवपाचें आनी तो खंय पडचो न्ही आनी ताका सांबाळपाक हांव वतालो आनी हें सगळें तेका सांबाळटा सांबाळटा लोककलेचें संचीत केन्ना भितर म्हज्या सांबाळून गेलें म्हाकाच कळूंक ना आनी थंयच्यान जी लोककलेची सुरवात जाली आमच्या केरीची सतयांची सखरत आसा सती उत्सव जाता मागीर आमच्या शिरवळच्यो जती आसात मागीर ठाण्याची घोडेमोडणी जावं मागीर रणमलें जावं ह्या सगळ्या गजालींचो हो ताच्या भितरल्यान एक सुरू जालो आनी थंयच्यान हळूहळू हळू लोकसाहित्य किंवा आमच्या लोकांनी लोकां खातीर जतनाय करून दवरलें साहित्य हें भितर येवपाक लागलें म्हणजे तूं तुज्या जे आसा चुलत्याक सांबाळटा सांबाळटा लोककलाय सांबाळपाक लागलो हय दोनी वटेनसून जे आसा पळय तें जालें म्हूण ताका जर समज तेणी त्या नेटार जे इल्लेशें घेवन जर तो जिंकतालो जाल्यार लोककलेच्या आस्वादान तूं जिंकतालो बरोबर अशें पद्दतीन फुडें सकारातीचो उल्लेख तुवें केलो की जे आजोबाचे देवूळ आहा ते सायडीक एक ल्हानशी जी आसा घुमटी आसा ती सतीची त्या वेळार जे सकार ते सादर करता एक दोन जावनी आनी मारिली कुदळ मारिली कुदळ आनी काडिया लात्याप काडिया लात्याप आनी सवताळायली माती सवताळायली माती आनी गोब्राचा माकना गोब्राचा माकना आनी कुलवाचा धाकना कुल वाचा धाकना आनी दुदाचा शिपना दुदाचा शिपना आनी त्यात परी रोयली रोपी चंदनाची रामा त्यात परी रोयली रोपी चंदनाची घुमचे कडर घुम म्हणून मागीर एक एक तोडाप करून ते फुडें वता आनी मागीर चंदनाची सकारात फुडें लागता म्हणजे आतां जशें राजस्थानांत आमकां एक सतीची प्रथा म्हणून व्हडली सादारणशी एक सतीचो जो उल्लेख जाता तो तुमच्या देवळाच्या सायडीचोय उल्लेख जाता आनी थंय शोक आरती म्हणजे जी आसा पळय जी आसा पळय ती म्हणजे दुखीच हितूंतल्या ज्या गाण्याचो प्रकार हो थंयच्यान हांगा पर्यंतूय आमकां दिश्टी पडटा शिगमो जो आसा पळय तो खास करून म्हणजे उल्लेख करता की तुमच्या सत्तरी गांवांनी म्हणजे सत्तरीतले इतले गांव ते आता आनी त्या गांवांत वेगवेगळ्या पद्दतीन जे आसा पळय ते हे सादर जाता खास करून जे आसा पळय ते तूं जेन्ना हे करता तूं देंवता अशें खंयच्यो तुका सत्तरींतल्यो खास अश्यो भावता अशे खंयचे प्रकार खरं म्हणजे जाल्यार सत्तरीन आमच्या सकारती ज्यो सतयेच्या हाका म्हणटा आमी आनी आमी जती म्हणटात ज्यो आमी करोल्यां कडेन म्हणटात
केरी हातून करवले करवले सती सती जी आसा सती उत्सवाचे जी आम्ही करवली म्हणतात करवली जी रावतात त्या संदर्भात त्यांनी करवले वापरतात तर ही सती उत्सवी सती गेल्या आमच्या केरी गावात सती गेल्या पण थंयसर सोकारत म्हणतात म्हणजे सोकारत शोकारत जी आसा आणि हांगासर ह्यो ज्यो जती म्हणतात ह्यो जरी सोकार जी आसल्यो तरी त्यो आम्ही जती म्हणतात ज्यो आरतीच्या स्वरूपान मागीर भितर रामायणाची येता महाभारताची येता मागीर चंदनाची येता रुमडाची येता अशा प्रकारचे म्हणजे हे जे आसा पळय ते कितें उत्सव जाता म्हणजे करवले म्हणटा पळय प्रकार कितें उत्सव जसो सत्याचो उत्सव जाता त्याच प्रकारे करवले जो संबंध म्हणजे फुलांचो हे करून जे काम आबोलीचे फुलां श्रृंगार करून त्यांची मागीर पूजा जाता आणि घराघरांनी ते वतात आणि घराघरांनी ते लोक त्यांची पूजा करतात आंगवणी करतात आणि असे मानतात की जसं सती उत्सवाच्या वेळाचेर सत्यांच्यो आंगवणी असतात थंय घराघरांनी वचप आयज लोकांची घरां वाडली खूप झाली आयज कुळागळांनी वतात पूण बऱ्याच गांवांनी होंडा धरून सत्तरी त्या सगळ्या गांवांनी जे करवली उत्सव जाता तो सगळ्यो करवल्यो घराघरांनी येतात दोन करवले असतात काय आणि त्यांची पूजा जावा मग करवले म्हणजे ऍक्च्युअली ती लेडीज असतात म्हणजे बायला असतात काय ती दादल्यांक बायला करतात म्हणजे लहान भुरगे जे असतात चले भुरगे तांकांच करवली करतात तसेच सतियांचे लहान भुरगे जे 12 वर्षां सकयले असतात तांकांच हे करतात सतयो करतात त्यांची मागीर पूजा जाता तांचे मागीर आंगवण तांकां मागीर आंगवणी करप अशा प्रकारचे सगळे एक वेगळो हे जो जती हो प्रकार हवे जती आणि सोकारती हे दोन वेगळे प्रकार शोकार आणि हे जती कशो म्हणतात आम्ही सेम म्हणतात चाल सेम असतात तशीच चाल साधारण फक्त आता कशें राम लक्ष्मण सीता ती गाजाणा राम लक्ष्मण सीता ती गाजाणा हे आम्ही रणमलाक म्हणतात बरोबर पण जती म्हणटा असताना अशीच आता हातून कशें आता आपल्या मोल्लें आसा जावं शिरोली आसा तें जती म्हणटात त्यो अश्यो आता कशें आणि एक पान चंदन एक पान चंदन आणि दोन पानां जाली दोन रे पानां जाली आणि तिसऱ्या पानार चंदन वाडा गेलो रामा तिसऱ्या पानार चंदन वाडा गेलो आम्ही सकाळ म्हणताना किती म्हणतात आमच्या थंयसर एक पान आणि एक पान चंदन एक पान चंदन दुती म्हणताना तीच हे आणि एक पान चंदन एक पान रे चंदन आणि दोन पानां जाली दोन पान म्हणजे प्रत्येक गावाचं बदल असा गायनाची पद्धती वेगळेपण असा आमचे सतयेचे सोकारती म्हणताना एक वेगळो आणि आम्ही आणी म्हणून म्हणतात थंय आणी म्हणून म्हणा आणि आणि दोन रे पानां जाली दोन रे पान त्यांनी ओढून आणि वेगळे पडतो म्हणजे सूर ताल म्हणपाची पद्धत परंपरा वेगळी दिसते आता आता सकारती झाली सतीच्यो त्यानंतर जती झाल्यो आता ते हे जो उल्लेख करतात तू रणमाल्याचा उल्लेख केला हय आता रणमाले म्हणतात ते जे असं सगळ्यांना कळवले म्हणजे साधारण सत्तरी तर बऱ्याच गावांनी रणमाले जाता म्हणजे बऱ्याच धाल्याच्या वेळार जाता मागीर शिगम्या वेळार घालपाक करपाची परंपरा असा जे रणमाल्याचे आता तुम्ही जर रणमाले एक दर्शन म्हणून झिलू गावकराचे पुस्तकच असा आणि पूर्ण संबंध रणमाले सुरू केन्ना जाता अशा प्रकारे सगळो अभ्यासच मांडलेलो असा पूण हे रणमाले करून जर सगळ्या गावांनी चोर जे जातात सामके जे जमनीतले पुरपाचे चोर अर्धे तकलेन पुरतात अर्धे संबंध शरीरान पुरतात थंय रणमाले जाता सगळे झरम्या रणमाले जाता ह्या रणमाल्याचे रातभर रणमाले चालतात तातूंत फकत सबंद आपल्या वाठारांतले जे जे कितें घडटा ताचे प्रतिबिंब जे आसा ते त्या रणमाल्यांत दिसता वेगळी वेगळी धोंगां येतात धोंगांनी वेगळें वेगळें सादरीकरण जाता भितर म्हालो येता भितर गवणो येता भितर मागीर शेतकार येता मागीर आणी धनगर भाव येता हे सगळे भितर येतात आणि एक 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 धोंग येता आणि फाटसून मागीर सबंद लायनीन लोक रावतात त्यो मागीर जती म्हणटात जे गीत म्हणतात पहिली नमन म्हणतात नमनान संबंध मागीर जसो आमचो नाटकाचो पड्डो सुरू झालो की लोक रावतात पड्डो कसोच लोक रावतात आणि नमनान सुरुवात जाता आता तातूंतली रणमाल्यातली एक जत आसा ती राम लक्ष्मण सीता ती गाजाणा राम लक्ष्मण सीता ती गाजाणा तिगा चल्ली रे निरंजन वाना तिगा चल्ली रे जनवाना निरंजनी वचन गुंफारे बांधिल्यो निरंजनी वचन गुंफारे बांधिल्यो गुंफा बांधिल्यो खडा पाषाणाच्यो गुंफा बांधिल्यो खडा पाषाणाच्यो अशा प्रकारे जती वेगळ्यावेगळ्या जती ज्यो आसा आता एक एक कथा ही येता रामायणातली कथा एक महाभारतातली कथा भितर असू येता हय म्हणजे वेगळेवेगळे हे ते लायतात सगळे भाग लायतात त्यो म्हणजे संवसारातल्यो एक प्रसंग जे असा जे अनुभव जे असा जे सामके वेगळेवेगळे म्हालो येता किती चलता थंयसर मागीर एखाद्या समाजात जर एखादे कोणी दादले जावं बायलो जावं आणि कोण कोणाचेर अन्याय करतात तर ताजे एक धोंग येता तो थंय मांडटा धनगरांच्या हातून धनगरांची सगळीं बोकडां येतात म्हशी येतात गोरवां येतात ते थंय येतात तांचे संवाद येतात त्या संवादांतल्यान सामाजीक दर्शन जे असा ते भितर जाता
म्हणजे ते एक जसं गायन त्याचबरोबर नाट्यनृत्य सगळंच असं प्रकार ते येतो. रणमाले सुरू झालं की सोपामरेन अक्षरशः फुड्यात बसलेले लोक उठून वाटपाची परिस्थिती असा ना. इतके ते मनोरंजनाचे सामके हे असतात की पहिली त्यांना मनोरंजनाचे काही गजाली नसले म्हणून रणमाले हेच मनोरंजनाचे आमच्या लोकांचे साधन असले. इतके सामके म्हणजे सामके एकामेकाचे टीका करप आणि किती करप आणि सगळे जे म्हणजे म्हाका एक थापट मारून जो प्रबोधनाचा काळ जावचो ना तो रणमाल्यातल्या एका एका वेगवेगळ्या प्रसंगातल्या प्रबोधनाचे काळ हे जाता. इतके सुंदर ते जाता व्यंगात्मक जे असं पण ते होय तातुतल्या एकदम मानपाचो प्रसंग सामके सामके सामके. मागे ते जमनीचे प्रकार आता आमच्या सत्तरी रणमाल्यातना जमनीचा प्रकार धरून आताचे वेगवेगळे विषय जे असतात नवे विषय सुद्धा फाटले फावटी आणि आमच्या रणमाल्यात मायनिंगचा विषय घातला. मायनिंगच्या विषयात आता अमू झाला आता लोकांनी किती करपाय थंयसर कोणती धंग घालता आणि सांगता मागे असे झाला तसे झाला तसे झाला हे सगळे आता नवे नवे येऊ लागला. म्हणजे आता रणमाले हो समाज विषय जाऊ येतात आता वेगळ्या पहिली असताले भीतर सगळ्यो गजाली तो मांडपाचेच प्रयत्न करता आणि सगळे जे घडतात ते रणमाल्यातल्या मांडतात. पहिली थोडेसे मासे जे असं पाहिजे स्वतः बद्दलच्या असू येतात किंवा आता सामाजिक झाले असा सामाजिक विषय म्हणजे तो माधवीचरू आता जे रणमाले जाऊ येतात फाटले फावटी तर ज्यांना इलेक्शनाच्या अवेअरनेसचा भाग ज्यांना आशिल्लो त्यांना नमन धावसकर हाव प्रकाश पर्येकर धरून आम्ही इलेक्शनाचे मतदानाचे अवेअरनेस रणमाल्यातल्यान मांडले आणि रणमाल्याचा प्रसार केलो. त्याचबरोबर मतं कशी मारप कोण कशाप्रकारे मारप आणि मतदान करता असताना कशाप्रकारे जागरूक आम्ही राहपाची हे रणमाल्यातल्यान सादर केले. हय म्हणजे बऱ्या व्यक्तीक मार असे असले पण आणि कोणाक मत मारचे हे मन रणमाल्यातल्यान सांगू येतात. असं जागृतीचा भाग जो असं येतात म्हणजे जसे वयर जे आहात पण ते मार्क्सवादी कम्युनिस्टचे लोक जे असतात जे पद्धतीने वयतात ते पद्धतीने हो प्रकारही खूप वापरू येतात. अधिकार असा आम्ही कसं मिळवू शकता हे रणमाल्यातल्यान सादर केले. आता रणमालेच्या आता उलयता असताना जसं भितूर एक मासो एक जसं पाहिजे आमच्या धनगर भावाचा उल्लेख झाला तर आता सत्तरीन तसे पळून गेल्यावर जाग्या जाग्यावर आणि कारण आताचा वाघाचा प्रश्न असा पाहिजे थंही ते खंय लागले त्याच्या पहिले घरादारांचा प्रश्न आला थंही ते लागले म्हणजे परत परत ते ही कम्युनिटी जी असा पहिली होती ती तुमचे रान व्हडले असल्या कारणान किंवा त्या रानात अनेक ह्या सुविधा असल्या कारणान म्हणजे जनावरां खातीर मग त्यांचा उल्लेख येतात ते ज्या लोककलेच्या हेतून सत्तरीतल्या भागात त्यांचे योगदान मोठे असा सामके महत्वाचे असा. किती आहात त्यांचे धनगर भावांचा दसरो खूप सामको फामात त्यांचे एकदम सामके म्हणजे इतले सुंदर प्रकारे आयोजित ते करतात आपले लोककला आपले लोकसाहित्य आपले लोक जे दायज असा संस्कृताय असा आपला व्यवसाय धरून आज जरी ते आधुनिक जरी झाले तरी आपले सगळे सामान असतात त्यांच्या धसऱ्याक काही जती ते म्हणतात परत त्याचबरोबर त्यांचे गजानृत्य असा जावं शिगम्याकडे ते बरे आपल्या घुमटाचे हे म्हणतात ते आपले ताटले भेटले घेऊन सुंदर तातूंत म्हाका एक फक्त जत याद जाता रजाची राणी रजाची राणी पलंगार बसून मागतयसी केनाळ फुल हो मागतयसी केनाळ फुल रजाची राणी पलंगार बसून मागतयसी केनाळ फुल हो मागतयसी केनाळ फुल पणजे शहर हिनलो बाजार मिळत नाय केनाळ फुल हो मिळत नाय केनाळ फुल रजाची राणी पलंगार बसून मागतयसी केनाळ फुल हो मागतयसी केनाळ फुल मडगाव शहर हिनलो बाजार मिळत नाय केनाळ फुल हो मिळत नाय केनाळ फुल होय असे करून ते थारायतात एक बीट असतं त्याच्या बिटाचे म्हाका याद येतं की जसे तुमचे हे असं आमच्या बिचोलेनूय जे असं पाहिजे सारांश जो जो सत्तरीचे आणि बिचोलेचे हे असा पण थंय जे म्हणतात आता त्यांच्यो वेगळ्यो व्यथा असतात किंवा कारण ते थंय व्हडले जंगल नसले तरी बारीक हातून रावता असताना ते म्हाका याद येतात अरे बारीक काटा हा कणरेचा हो बारीक काटा कणरेचा आणि यत भर बामनाची हात भर शनी रे यत भर बामनाची हात भर शनी हे म्हणपाचो जो हेळ जो त्यांचा असा पण होतो जे असं पण ते सुंदर जातात ते ठेक्यार उठतात हेच बरोबर जे असं पण जसे आता प्रश्न येईलात म्हण त्यांचं की तू एक बरो भोवडेकार आणि म्हाका तर दिसता की ज्या भोवडे भोवडेंतल्यान तुका जे असं पण ते हे सगळे जती म्हण किंवा जे असं यांच्याकडे संबंध आयलो आणि त्याचबरोबर त्यांचे जे असं पण ते अनेक प्रकार तुका पळोवपाक त्यांचं एक संत तुका जी मेळ्ळी म्हाका या वेळा तुका विचारांचे दिसता की जो फाटी जो एक प्रकार घडलो कारण हे सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय त्यो आमच्यो आपल्या लोक संस्कृतीकडे आसा लोकजिणेकडे आसा सगळे जॉयन जाता हें तुका ती वाघांची जी आसा पळय हें जालो मोठो इशू झालो आणि त्याबरोबर हेंकाय जे धनगर भाऊय खंय ना खंय त्या त्याच्या बद्दल तेंकाय हें जालें थंय
एक भोवडेकार म्हणून, कारण तुवें सोसोगड केला, तुवें जे आसा पळय तें वागेरी केला, तुवें जे आसा भीमगड केला, तुवें जे आसा पळय वज्रसकला केला, हे सगळे वॉटरफॉल पळयल्यात, तुवें म्हादय न्हंयची परिक्रमा केल्या, म्हणजे तूं संबंद म्हादय न्हंय चलत येयला, हे सगळे वाठार करता आसतना अनेक जनावरां पळयल्यात, अनेक ज्या झाडां पेडां पळयल्यात, हे सगळें तुवें अनुभवला. आतां म्हणटना हांव त्या खातीर ह्या म्हाका तो विचारचें तुका दिसता की जेन्ना हे वाग मेले त्या वेळार निश्चितच तुज्या काळजाक खंय तरी नाखटां लागल्या आसतलीं. कितें म्हणचें दिसता, तूं कितें सांगिनशें दिसता ह्या म्हणून की गेलीं 22 वर्सां आमी सबंद सत्तरींतल्या देंगणांतल्यान आमी वेगळे वेगळीं देंगणां भोंवतात, कातलाची माळी धरून, भीमगड धरून, नामोगणो धरून, आपले सोसोगड धरून, आपली नानोड्याची धंय धरून, सुल्ला जावं सुल्लाचो जो हें आसा वज्रो आसा, हें सगळें धरून भोंवता आमी भोंवल्यात रानाक अजिबात दुखय नासतना. म्हाका एक गजाल दिसता की आमी जेन्ना ह्या सबंद हातूंत रावतात तेन्ना रानां जावं जनावरां जावं आमच्यो न्हंयो बांयो हें सगळें आसा म्हणजे आमची लोकसंस्कृताय उरप. त्याच बरोबर जेन्ना आमी म्हणटा की अशा प्रकारची ज्यो वायट गजाली घडटा त्या बरोबर हें सगळें करता आसतना म्हाका जनावरांय जाय, म्हाका रानांय जाय आनी म्हाका मनीसय जाय. ह्यो तीन गजाली आसात म्हणून आमचो लोकवेद उरला. करेक्ट. फाल्यां सकाळीं म्हादय उरली जाल्यार आमचो लोकवेद उरतलो, फाल्यां सकाळीं आमी शेतां भाटां उरलीं आमची लोकसंस्कृताय कृशी संस्कृताय उरतली, फाल्यां सकाळीं मनीस उरलो जाल्यार हे लोकवेद शब्दरुपान आनी मौखीक रुपान उरतले. म्हणटकच हे तिनय प्रकार जायत, तिनय हे जाय, जीन तिनय घटक आसा ते घटक आसले जाल्यार आमची लोकसंस्कृताय उरपाची, आमची लोकदायज उरपाचें, आमची कृशी संस्कृताय उरपाची आनी मनीस संस्कृताय उरपाची. आमी एक कमी करूं शकना, नाच नाच पॉसिबल न्हय, शक्यच ना. आमकां जनावरांय जाय, आमकां सामकें जाय, आमकां मनीस जाय, कारण आमी सगळें ही जी एक हें आसा जे आमी जेका एकामेकाक धरून जें हें सगळें आसा ताजेर हें सगळें चलता न्ही. म्हणून जनावरांचेर रानाचेर जनावरां पोसतात, जनावरांचेर बाकी हें सगळें चलता, हें सगळें एकामेकाक धरून आसा. म्हणटो तीं जाय, रानां आमकां जाय, जनावरां जाय आनी मनीसय जाय, म्हणजे हे तिनय म्हत्वाचे घटक तिनय उरल्यारच ही संस्कृताय उरोवपाची. बरोबर आसा. तुवें म्हाका एक सांगता, हें तूं म्हणटा आसतना तूं जितलो भोंवलो लोकसंस्कृतायेचें हें केलें तेन्नाच जें आसा पळय तूं लेखक म्हणून एक फुडें येयलो, कारण ही लोकसंस्कृताय फाटल्यान व्हडलें घटक आसा अशें म्हाका दिसता. तुजो घोले घोले जो आसा पळय तो संग्रह आयलो आनी त्याच संग्रहाक जें आसा पळय ते अकादमीचो पुरस्कार तुमकां फावो जालो. आतां एक घोले घोले ह्या हितूंतली एक एखादी एक कविता एक हांव म्हणून दाखयतां जी म्हादयचेरच आसा. म्हादयचो प्रवास सादारण गेलीं 22 वर्सां हांव करतां. डॉक्टर प्रकाश पर्येकर, डॉक्टर प्रकाश वज्रीकर, राजेंद्र केरकर धरून मागीर नमन सावंत धावसकर जावं हे सगळे जे आमी आसा, झिरू गांवकर आसा, हे सगळे आमी लोक थंयसर गणेश पर्येकर आसा, हे सगळे म्हादयचे संबंद पिजून काडले, संबंद भोंवून काडले. हातूंतल्यान ह्या प्रवासांतल्यान जर कितें येयलें जायत जाल्यार भोंवडीच फकत जायना, ह्या म्हादयच्या फाटल्या 22 वर्सांच्या भोंवडेंतल्यान डॉक्टर प्रकाश पर्येकराचे म्हादय काळजांतल्यान कागदार येयली. ती म्हादय कशा प्रकारे हांव म्हजी एक घोले घोलेंत कवित वाचतां. म्हादय माये सैमय माये सातेर माये तुळस कोणी बिया कोणी पिस्त्याच्या राखणदारा साठा सत्तरेच्या आमी तुका नमन तुका गाय. म्हादय माये म्हादय माये म्हादय माये सुरला कळसाचे आये आगे नानोड्याचे न्हये वलो सुको पांचिरो कटी वाळवंटी बाये पुरणतले पुरणकार नमन तुका गाय. पोयाच्या वज्रा रे शितोराच्या धबधब्या लाडकी काट्यां घसघशा रे वज्राच्या सकला तूं खाची कोनशांतले गांवान गांव नमन तुका गाये. म्हादय माये म्हादय माये म्हादय माये आमची ससाय म्हादय माये आमचा दायज म्हादय माये आमची म्हादय आमची माय म्हादय माये आमची सात म्हादय माये गोंयची जीव जिवायवळ नमन तुका गाये. म्हादय माये म्हादय माये म्हादय माये हे सगळें जें आसा म्हणजे सबंद म्हादय मायेच्या देंगणांतले वज्रे देंवचार कोणी न्हंयो पानशिरे सगळें भितर येयल्ले आसात. म्हणजे आमी फकत भोंवण्यो करिनात, आमी भोंवणेंतल्यान लोकसाहित्य, भोंवणेंतल्यान रान साहित्य आनी भोंवणेंतल्यान पर्यावरणाचो जतनाचो विचार आसा तो आमी फुडें व्हरपाचें काम करतात. हे कवितेन तुजे एक म्हणजे एक येयलो एक कोण म्हण पिस्त्याची कोण, पिस्त्याची कोण कितें कथा, एक कथा तेजे पिस्त्याची कोणीची कथा आसा. ते आयजय त्या कोणीत तुमी जर वचात जाल्यार अशे हात घातल्या पासून तुमच्या हातीक माशे आपाडटात, खडस माशे इतले माशे आसात, राशींनी माशे आसात, पूण ह्या कोणीतले माशे कोण गरोवन काडिना, थंय गरोवपाक कोण वचना. अशी एक आसा ती कोणीची अशें एक अस्तित्व आसा जंय आमी पिस्त्याचो देंवचार देंवचाराची कोण म्हणटात. खरें म्हळ्यार आमी एक श्रद्धेन पळोवचें, अंधश्रद्धा म्हणच्या बरोबर श्रद्धेन पळोवचें आनी म्हणून ती आज बियांची कोण जाल्ली आसा. नुस्त्याच्याच बियांची कोण जी सगळें नुस्तें खडस नुस्तें ती पोसता, तें पोसता सामकें इतके राशींनी नुस्तें पोसता आनी म्हणून थंय कोण वचना. कारण पिस्त्याचो देंवचार जो आसा पयलीं म्हणटाले की थंयसर कोणें खंय कोण एकटो गरोवपाक वतालो, मागीर तो सांगतालो पिस्त्या देंवचारा म्हाका आयज आमच्या घरा सोयरीं येयल्या म्हाका थोडे माशे दी, ताका दिले पिस्त्या देंवचारान माशे. मागीर तो आनी एकदां सांगपालो आमच्या घरा आनी कोण येयल्या म्हाका आनीक माशे दी, अशें करून करून पिस्त्या देंवचारा तो फोटोवपाक लागलो. आनी एक दिसा पिस्त्याचो देंवचारच तेज्या घरा कडेन गेला आनी पळयतालो हो फोटयता
आणि त्या वेळाचेर एक नंदी बलकराची काणी आसा, एक नुस्तें व्हरोन व्हरोन कोणीतले व्हरोन मागीर फटोवपाची काणी आसा, अश्यो बऱ्योच काणयो थंय आसा. ती एक म्हणजे नंदी बलकराची नंदी बलकर जो येता तो खरें म्हळ्यार नंदी बलकराची खरें म्हळ्यार बेळगांवच्यान पयलीं हांगा कर्नाटकाच्यान गोंयांत येताले आनी ते येता आसतना थंय रावताले आनी सांगताले देवचाराक पिस्ताय देवचाराक की बाबा देवचारा आपूण गोंयांत वयता तेन्ना वता आसतना आपणाक भरपूर लाभ जावन दे, भरपूर संपत मेळोवन दे, येता आसतना तुज्या कोणीचेर आपूण नंदी बलकर म्हज्या छातयेर खेळयतो अशें म्हणून सांगताले. तो एका वर्साक असो नंदी बलकर येता तेका सांगता आनी वता आसतना तो देवचाराक चुकयता आनी कूस मारून वयता आनी वयर सांगता पिस्त्या देवतारा तुका फटयलो रे फटयलो अशें म्हणटा. त्या वेळार खंय देवचार त्या नंदी बलकराक नंदी बैलाक सकट हाडटा आनी त्या कोणीत बुडयता वयर काडटा अशा प्रकारची एक काणी आसा. आनी थंयच्यान अशें जालां की ह्या कोणीचेर कोणच फटींगपणां करिना, ही कोण देवचाराची म्हणजे श्रद्धेचें अशें अंधश्रद्धा हांव म्हणना श्रद्धेचें कशें की श्रद्धेन थंय लोक वतात. आनी म्हाका दिसता त्या कोणींतलें नुस्तें कोणी व्हरचें न्हू, कारण तें व्हेल्यार हें जातलें, थंय कारतोस घालचें न्हू, जिलेटीन घालचें न्हू. आयज तुमकां सांगता त्या न्हंयचेर लोक वतात, त्या नुस्त्यांक खाण घालतात, तांदूळ घालतात, अशें राशींनी नुस्तें आसा. ती बियाची कोण कशी आहात, पिस्त्याची कोण जाल्यात, जंय फकत नुस्तें पोसता अशी एक पिस्त्याच्या देवताची काणी आसा. लोकांनी घातलेले मनातल्यो कामना थंय पूर्ण जाता अशें लोक सांगतात, अशी एक थंय काणी आसा. लोक हितून जे आसा पळय, जशें आतां आमी उलयले थोडेशे जे आसा पळय ते जती सकारती केल्यो आमी, मागीर धनगरी गीताचेर हें केलें, रणमाल्याचेर उलयलें, त्याच बरोबर सत्तरीन जी आसा पळय ती जशी बिचोलेन जी आसा पळय घोडेमोडणी आसा, जशी पेडण्यान घोडेमोडणी आसा, तशी जी आसा पळय ती सत्तरीनूय एक फामाद घोडेमोडणी घोडेमोडणी बद्दल तिसालान जाता. ती तीन दर दोन वर्सांनी थंय घोडेमोडणी जाता. थंय सात गांवाचे जे भाव आसा ते सात भावांचे जे घोडे येतात ते थंयसर नाचतात. आनी ह्यो घोडेमोडणी खरें म्हळ्यार हाजी आपली ठाण्याची उत्सव कसो मोठो. फक्त घोडेमोडणी न्ही, अक्षरशा ते घोडे नाचता आसा सबंद ते घोडेमोडच आसा. थंय मंडळगिरो आनी कोळगिरो देवस्थान आसात, ह्या देवस्थाना कडेन ही घोडेमोडणी जाता. ह्या देवस्थानाचेर अक्षरशा हजारांनी लोक ही घोडेमोडणी पळोवपाक येतात. एकाच वेळाचेर सगळ्या सात गांवाचे जे भाव आसात घोडे जे आसात ते धांवतात परत येतात. आनी थंयसर अक्षरशा म्हणजे युद्धाच्या वेळाचेर घोड्यांचे कशें एकंदरीत चित्र, हे सगळे चित्रच थंय उबें जाता आनी एक इतिहास थंयसर आमकां दिश्टी पडटा. इतकी घोडेमोडणी ठाण्याची जी सामकी सत्तरींत फामाद घोडेमोडणी म्हणजे ठाण्याची घोडेमोडणी. तशी चोर म्हणून जे आसा पळय प्रकार आसा पळय न्हू, तो झरम्याचे हय झरमे आणि करंजोळ, करंजोळ आणि धर्म्याचे सारखे साधारण एकाच प्रकारचे चोर. कारण ती चोर अर्धी चोर तकलेन सकल पुरतात, अर्धी तो चोर फक्त हात दिसतात सबन पूर्ण पुरतात, असे थोड्यांचे पांय दिसतात थोड्यांचे सबन हाय असे टोटल पुरपाचे असे गोळ म्हणजे पुरत चोरत पुरतात अक्षरशा. एक सामको वेगळो हे, कारण अशा प्रकारचे चोर म्हाका दिसता गोंयांत फक्त ह्या दोनच कडेन जातात, जंय फकत अर्दे तकलेन पुराप अर्दे आनी अर्दे हाती हे पुराव तकली वयर धरून पुरात असे असे थंय. कारण थोड्यांचे चोरांचे फक्त पांय दिसतात, थोड्यांचे फक्त तकल्यो दिसतात. इतिहास कितें कितें इतिहास आहा तेका खरें म्हणजे सांगपाचो जो पयलींच्या हातूंतलो जो जे आमी शिगम्याच्या हातून म्हणटा की लोक साहित्याच्या हातून धरता आसतना पयलीं आमच्या हातून मेशांचो एक जात आसता जमात आशिल्ली. त्या वेळाचेर रणमाल्यांत तो उल्लेख मेळटा की त्या वेळाचेर गांवां गांवांनी ही जमात आशिल्ली मेशे नांवाची जमात. तांचे तेन्ना थंय रणसंवार जाले आपण तांकां मारले, ताच्या उपरांत तांचे प्रतीक म्हणून हें फक्त वाचनांत मेळटा, ताचे प्रतीक म्हणून हे घोडे आमकां थंयसर पळोवपाक आपले चोर आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी दोन एक चोर मागीर तो वयर हाजीर ताका दवरतात, एक खूंट मारता, खुंटाच्या वयर बसयल्लो आसता, अशा प्रकारचे चोर जातात. आनी हे चोर पळोवपाक झरमे आनी करंजोळ अक्षरशा लोक सामके एकदम वतात. कारण ते करंजोळ सातव्या दिसा ह्या न्ही आपल्या हांगासर झरम्या दुसऱ्या दिसा जाता. हे चोर अक्षरशा पळोवपा खातीर लोकांची गर्दी आसता. जशें लोककलेंत हें तुजें आसताना लोककलेंत तुका अनेक वस्तू मेळ्ळ्यो, हय त्याचा जे असा पळय तो त्याचा भाग आम्ही ज्या लोककलेतल्या एका वापरलं वयता, हे तुझे केन्ना मनात येईल की बाबा आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी अनेक प्रकारची जी असा पळय ते साहित्य असतात किंवा ती हे असतात ती तू जमोवपाचे जे असा त्याची प्रदर्शना तुझी खूप झाली जाल्यार ते जे असा पळय न्हू ते कसे तुका जे असा खरं म्हणजे सांगपाचे म्हणजे 1995 गोवा कोकणी अकादमीन म्हज्या केरी विवेकानंद ज्ञानमंदिर हायस्कुलात एक आमी लोकवस्तूंचे प्रदर्शन आनी एक असो कोंकणी अकादमीन एक कार्यावळ दवरली, लोकविधाचेर कार्यावळ दवरली. त्या वेळाचेर डॉक्टर प्रकाश पर्येकर आशिल्लो, डॉक्टर जयंती नायक आशिल्ली आनी तांच्यांनी फकत एक असो परिसंवाद दवरलेलो 96 कारकिर्दीक. आनी त्या वेळाचेर अक्षरशः तांकां दिसलें की आमी आमच्या वाठारांतल्यो लोक एक मेळटा. नरेश दातये म्हणून जे आसा पळय ते साखळेच्यान तुमकां कितें विचारपाक सोदतात. हॅलो हॅलो दातये बाब उलयात. माझो प्रश्न गोपीनाथ गावसर. हॅलो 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 ऐकू येता. माझा प्रश्न कनेक्शन जायना. हॅलो ऐकू येता
ओके आणि गोवा कोकणी अकादमीन हो दौरलो दौरल्या उपरांत त्या फावटी पहिले फाट हांवें थंय लोकवस्तु प्रदर्शन लायलें. हॅलो हॅलो प्रश्न विचारपाक जाय नरेश बाब. म्हाका आयकूंक येता तुमकां येता आयकूंक नरेश बाब मातशें व्हडल्यान उलयात. हॅलो हॅलो येता नरेश बाब आयकूंक येता तुमकां. हॅलो म्हाका आयकूंक येता. हॅलो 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 म्हाजो प्रश्न गोपीनाथ गांवकरांक आसा तांचो संपर्क आमचे कडेन जावपाक. त्या वेळाचेर लोकवस्तूचें प्रदर्शन जालें आणि मागीर तो परिसंवाद जालो. पूण थंयच्यान शाण्णवांतल्यान ज्यो गजाली हांव लोकवस्तू जमोवपाक लागलो आनी त्या वेळाचेर तातूंत गोंय विद्यापीठाचे प्रोफेसर आशिल्ले आनी आमचो स्वामी विवेकानंद स्मृती संघ जो आसा जातूंतल्यान म्हजी म्हजो जो पाव आसा म्हजी जी बुन्याद आसा थंयच्यान घडली आनी आयज हांव थंयच काम करतां. आनी तातूंतल्यान राजेंद्र केरकर धरून डॉक्टर प्रकाश वजरीकर प्रकाश पर्येकर धरून ह्या सगळ्यांतल्यान लोकवस्तू जमोवपाचो एक विचार तकलेंत रुजलो आनी थंयच्यान हें सुरू जालें तें आयज मेरेन सुरू आसा. आयज म्हजे कडेन सादारण आमच्या जाणट्यांच्यो लोकवस्तू 2,500 वयर आसात आनी ताजी सादारण म्हजी 20 ते 22 गोंयभर प्रदर्शनां जाल्यात. कितें एक्झॅक्टली म्हणजे तुका दिसता कितें कितें महत्वाचें अशें ज्यो आतां खंयच मेळच्यो ना. पूण म्हज्या कडेन सादारण 100 वर्सांच्या कारकिर्दी पयलीं जे बुटूस वापरताले उदक उदकाक दोंगरार व्हरतना शेतां करपाक बुटूस म्हणून मातयेचे अशें आयदनां वापरताले. मातयेचे बुडक हें कसो ते बुटूस आसात सादारण 7-8 मडक्यो म्हज्या कडेन 70 धरून कर्नाटक धरून बेळगांव धरून काणकोण मेरेनच्यो सादारण 60-65 प्रकारच्यो मातयेच्यो मडक्यो आसात. दिवे सादारण एक म्हणजे आलिमन धरून आपल्या पत्र्याचे धरून पितळ तांबे धरून जे दिवे आसात वेगळेवेगळे हे सादारण म्हाका दिसता 50 वयर प्रकार आसात. त्याच बरोबर म्हज्या कडेन ज्यो चवल्यो ज्यो आसा आमच्यो कॉयनी आमी म्हणटात पयशांच्यो त्यो सादारण 1,000 कॉयनी आसात. आणि वेगवेगळे ताटां पितळची तांब्याची लाकडाच्यो वस्तू मातीच्यो वस्तू मागीर आपली हत्यारां जे अशा हे सगळे अशा प्रकारे सादारण 1-2,500 वयर वस्तू आसात ज्यो आयचे पिळगेक खबर नात. आणि हे फकत हांव फुडले पिळगेक आमचे कळचे आणि आमच्या जाणट्यांचो इतिहास फुडले पिळगेक कळचो म्हणून राखून जतन करून दवरल्यात. एक मिनिट एक फोन घेऊया ते नरेश दातिये परत आमच्या कडेन करता. हॅलो मातसो मोठ्यान उलयात. हॅलो उलयात. हॅलो उलयात. विचारात. त्यांचा प्रश्न असा की त्यांना खूप शिगम्या वेळार रणमाले पळवपाची इच्छा असा थोडीशी तुम्ही माहिती त्यांना दिवची. निश्चितच करंजो रणमाले जाता परत हंगासर झरम्या जाता त्या वेळाचेर भयभीत करपाचे काय वातावरण काय असना. रणमाले हो सामको मनोरंजनाचो आनंदाचो उत्सव सामको म्हणजे एक तो प्रकार असा रणमाले हो. आणि परत ग्रामीण कला आणि सांस्कृतिक संस्था असा ती रणमाले महोत्सव करता त्या वेळाचे तुम्ही जर येले जाते तुमका एकच न्ही 2-4 रणमाले पळोवपाक मेळटा. आता शिगम्यान त्यांना म्हणतात शिगम्यान तुमच्यान करंजो येऊ येता रणमाले पळोवपाक झरम्या रणमाले पळोवपाक येऊ येता जी रणमाले निश्चित सामके एकदम म्हणजे बरे तरेन पळोवंक मेळटले सामके. तुमकां जे आसा पळय तें आमंत्रण तांच्यान दिल्लें आसा सत्तरी तुमी करंजोळ किंवां झरमे वचचे शिगम्याच्या दिसांनी आनी थंय जे आसा पळय ते रणमाल्याचो आस्वाद तुमी घेवचो आनी तितून जे घडटा जे रणमाल्यांतले प्रकार ते तुमकां आयकुपाक मेळटले पळोवपाक मेळटले. म्हाका ह्या प्रश्नाचेर मुद्दम येता की अशें म्हणटा की एक शेत सोंपलें जाल्यार शेताच्यो ज्यो बाकीच्यो उतरावळी आसात पळय म्हणजे चरवत आसूं दी किंवां जे आसा पळय ते उमस दुरो मागीर अशी बारीक बारीक जे आसा पळय ती ती काम करपाची पद्दती ती उतरावळ सोंपता. हय जशी आमची जर आतां ही साहित्य सोंपली तुमी म्हणटा तशी ज्या जर आतां तुमी सांगलेलो त्यो मडक्याचे वेगळे प्रकार मागीर तुमी उदक व्हरपाक रानांतले ते जे आसा पळय ते प्रकार म्हूण म्हाका सांग की ती उरची भुरग्यां कडेन पावची अशें जाल्यार तुमी कितें करपाक जाय. खरें म्हणजे हें सगळें उरपाक जाय साहित्य आनी आयजय जेन्ना तुमी म्हजो घोले घोले काडटा त्या वेळाचेर तुमी जर म्हज्या घोले घोलेन अश्यो कांय कविता आसात जातूंत सगळी उतरावळ येता म्हणजे आमचे बाकडे धरून कांबळी धरून शेताचे नांगर धरून जी आमची लोक वेगळेवेगळे वस्तू आसात त्यो येतात. तुमकां सांगता हें जर उरपाक जाय जाल्यार आमी आमच्या साहित्यांतल्यान लोकसाहित्य हाडपाक जाय. आमच्यो ज्यो जाणट्यांचे दायज जें आसा आमी जें जें कितें वापरता उतरावळ वापरतली ती उतरावळ साहित्यान येवपाची आयज गरज आसा. कारण अशी उतरावळ जर साहित्यान येयली जाल्यार म्हाका दिसता आमचें साहित्य आनीक खूब म्हणजे सुंदर आनी खूब आनी ताका एक
वजन येतले. इतक्यो सुंदर शब्द आसात, सुंदर उतरावळ आसा. आम सत्तनीत तर सामके आमी जेन्ना मिया तिया म्हणटा आसतना ज्यो वेगळे वेगळे शब्द आमकां मेळटा, ज्याचो अर्थ आमकां मेळना. म्हजी आई केन्नाय म्हणटा, ओके, कोणाक कितें एकदां सांगलें, दोनदां सांगलें, तीनदां सांगलें, कित्याक रे गुण्याक कित्याक दोर काडटा तूं काय म्हणून, गुण्याक कित्याक दोर काडटा काय म्हणून. अजाप दिसता, हांव म्हणून गुण्याक दोर काडप म्हणजे कितें, गुण्याक दोर येना न्ही म्हूण एखाद्या मनशाक सांगून समजना, ताका परत परत सांगपाची गरज ना, मग गुण्याक दोर कित्याक काडटा तूं. अश्यो उतरावळी ज्यो आसात त्यो अक्षरशः आमच्या वांयगण धरून जी आमी शेतां करतात, पोरसांची पोरसांनी वेगळे वेगळे उतरावळी मेळटा, दिपळो म्हणून, शिराटी म्हणून, खूंट म्हणून, नेम म्हणून, हे जे आसा बाग आमच्या घरांतल्या रांदपांत कितलेशे शब्दावळ आमकां मेळटा. परत आमच्या जी आमी शेतां वेगळी वेगळी करतात थंयसर आमकां वेगळी वेगळी उतरावळ मेळटा. धाल्याच्या मांडार आमकां उतरावळ मेळटा, आमकां रणमल्यांत मेळटा, फुगडी घालतना मेळटा, वेगळे वेगळे उतरावळी आमकां. खरें म्हळ्यार आयच्या नव्या भुरग्यांनी आमच्या मांडार खेळपी वेगळे वेगळे लोकसाहित्य जे आसा आणि आमचे लोक धंदे जे आसात हे सगळे जर म्हाका दिसता बारीकसाणेन अभ्यास केलो जाल्यार म्हाका ही उतरावळ आयज साहित्यान येवपाची गरज आसा. नांगरतना तास मेळटा, आडस मेळटा, गुटावणी मेळटा, दातावणी मेळटा. आयज भुरग्यांक तो दातो दाखयल्या विचार करचो पडटा हेका कितें काय म्हणून, म्हणजे आयज चित्रां पुरतें उरलां काय कितें. हें सगळें साहित्यान येयल्यार म्हाका दिसता आमचें साहित्य आनीक खूब गिरेस्त जातलें. हे सगळे जे आसा खंय ना खंय आमकां लोक साहित्यान सामके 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 म्हणून त्या भुरग्या पर्यंत पावा सामके सकट आनी त्याची माहिती सकट. हा मुजरत सांगून तुमकां शिगम्या काय आमी हे म्हणटात, बाय तुजो बाबुलो रडटा मुगो, रडटा मुगो, पैशाचो दुदलो, मागता मुगो, मागता मुगो, दाळीन भायताना सुरेशितान कोंबो सवाकला पलतडी वचां. हे भितरले शिगम्याचे वेगळीवेगळी धोंगां घालतना आमी येल्या वर्सान घाला आमच्या बोल्सांत शबय शबय शबय. तांबडे भाजयेची काळी बियां आकवार चेडवाचो घो मियां. हांगा तांबडे भाजयेची काळी बियां येतात, आकवाड चेडवाचो घोव मिया, वेगळे वेगळे संदर्भ आमकां मेळटा. वाटेवयल्यान जाताले मामी गे तुज्या चेडवाक फुलां माळूंक आमी गे म्हणून, हे वेगळे हे खेळ हे सगळें आमकां हांगा साहित्यान मेळटा, लोकसाहित्यान मेळटा, अशें खूब आसा. पूण जर आमचे भुरगे नवे साहित्यीक जर आमच्या परत मातये कडेन येयले जायत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या नव्या साहित्यांत आमची माती जी आसा ह्या मातयेंतले दायज जे आसा संस्कृताय आसा एका वेगळ्या प्रकारे साहित्य गिरेस्त करतली. म्हाका ह्या वेळार विचारपाक तुका दिसता की आमच्या लोकसाहित्यान लोकगीतां जी आसा पळय ताका एक स्वताचो असो हेळ आसा, स्वताची अशी ताका ती वेगळी ताकद आसा. पूण आयज काल जे आसा पळय त्या हेजे हे घेवन जे आसा पळय तेजे थोडेशे जे अर्बनायजेशन म्हणू येता किंवा ते विद्रुपीकरणूय ताका जाय म्हणू येता असो प्रकार जो घडटा तो आळाबंद हाडपा खातीर कितें करूं येता आमी. खरें म्हणचे जाल्यार हांव अशें म्हणून की लोकसाहित्याच्या चालींचेर खूब सुंदर कविता करूं येतात. आयज तुमकां सांगता होंडाचो महादेव गांवकर जो आसा तो आयज धाल्याचेर आपल्यो कविता बरयतात तितक्योच वजनदार जातात. तुमकां सांगता आयज प्रकाश पर्येकर आपल्या कवितांनी लोकसाहित्य हाडटा. डॉक्टर प्रकाश वजरीकरान तर काही नाटकां लोकसाहित्याचोच एक लोकवेदवाणी म्हणून नाटक जे सगळे लोकसाहित्याक घेवन वता. हे असे सगळे जे आसा हे म्हाका दिसता अशें हाडले जायत जाल्यार लोकसाहित्य उरतले आणि आमचे नव साहित्य आसा ताका एक लोकसाहित्याची एक बरी झालर येऊं येता आणि गिरेस्त जावं येता असे म्हाका दिसता. हे तुम्ही उल्लेख केलाच म्हणून जे आसा पळय एक धालांचे जे साधारणशे एक हे जावचे तातूंत धालो बाय धालो गे तो मालनी पून येन जाला गे, मालनी पून येन जाला गे, जालो जाल्यार बरो जालो सखियां साद घाला गे, सखियां साद घाला ए धालो बाय धालो गे तो मालनी पून येन जाला गे, मालनी पून येन जाला गे, तुळशी जागो बेणागे तुळशी रेऊं काडागे, तुळशी रेऊं काडागे असे ते गीत मागे वेगळे वेगळे मागीर सगळ्या देवांची नांवां येतात, देवींची नांवां येतात, थळाची नांवां येतात आणि मागीर सगळे निमणे कडेन मागीर भाच्याचे नांव येतात आणि मागीर धाल्याची एक गीत सोंपता. अशी वेगळी वेगळी गीतां आसात जी सामकी धाल्याच्या मांडाचेर फुगड्यो जातात. म्हाका याद जाता की दर गांवांनी आपआपल्या गांवांचे म्हणून वळख करून एक गीतां तयार जातात. गुडगुडे माझे नळ ये गे, गुडगुडे माझे नळ ये, केरिनी गावचे तळ ये गे, केरिनी गावचे तळ ये, सातेर माया आल्या गे, चातुर पाणी न्हाल्या गे, चातुर पाणी न्हाल्या, गुडगुडे माझे नळ ये गे, गुडगुडे माझे नळ ये, अशें करून केरीचेच एका झरीचेर ते झरीचें उदक येयल्या उपरांत जेन्ना नवें उदक येता आमी आमच्या सत्तरीन उदकाची नव्याची परब, उदकाची परब जाता, पानाची परब जाता, अशा प्रकारचे हें जेन्ना उदक आसता त्या वेळाचेर नवें उदक येयलें की ते नवें उदक येवप म्हणजे सातेर भितर न्हाल्या, सातेर माया भितर न्हाल्या म्हणून नवें उदक. असो कितलो सुंदर जाणट्यांनी आमचे एक संदर्भ दिल्लो आसा हें आमी सोदल्यार म्हाका दिसता खूब सुंदर हें जावं येता. आतां तुमी जेन्ना हेजें सांगलें तेन्ना ते दिसा फाटीत आमी जेन्ना एक हें केल्लें साहित्य संमेलन जालें, युवा साहित्य संमेलन कोंकणी गोवा कोंकणी अकादमीचें, तर राजन गावसान एक जो आसा पळय तो उल्लेख केलो आनी सुंदर उल्लेख केलो. म्हणजे
तेणी म्हणताना अशें म्हणजे ती कवी हितूनच येता तें बांयकडे फुडल्या शेवती लेखीक धाड आपल्या माहेरा लेखीक धाड आपल्या माहेरा हितून तो म्हणटात ते जे आसा ते कारतेचेर रोप लायगे सुने तो वरजा आपल्या माहेरा तो वरजा आपल्या माहेरा कारताची वेल लायल्या गे माये तो वरी जाते मी माहेरा अशें म्हण तेन्ना उल्लेख केलो तेणी ह्या हेजो की माय जी आसा पळय ती आपले सुनेक धाडच्या पयली म्हणटा की जर तुजे पोटान जर तुवें जर गर्भ धारण केला जाल्यार तूं मायेरा वच कारण थंयसर वच गेल्या उपरांत जर तूं पोट घेवन येत जाल्यार लोक संशयान पळयतले म्हूण पयली तूं तें हांगा कर हांगा जें आसा रोय रोय तें आनी मागीर वच येदी गिरेस्त जें आसा पळय न्हू ती हें जें आसा पळय तितून हें आसा तुमचें आनी एक कौतूक करचें दिसता की तुमी जे निवेदनांत एक वेगळी हाडली म्हणजे हेज्या पयलीं निवेदनां अशी सडसडीत जातालीं लोक शब्द शब्दाचे फुलोरे फुलयताले आनी निवेदनां करताले किंवां सुत्रसंचलनां करताले पूण तुवें एक वेगळी तर हाडली की आमच्या गोंयांत मेळणारी जितलीं सवंगां आसात जी सामकी परंपरेन रूढ जाल्लीं आसा अशा सवंगांक तुवें जें आसा पळय न्हू ती खेळयली आनी तेंच्या थ्रू जें आसा पळय तें सुत्रनिवेदन तुवें केलें म्हाका अशी एक दोन सवंगां तुवें सांग खूब रंगयली तुवें सवंगां जीं आसा पळय न्हू तीं आनी तितून एक दोन अशें तुजे एक्सपिरियन्स अशें सांग की ती रंगयतना तुका जो अनुभव येयलो तो खरें म्हळ्यार 150 वेगवेगळ्यो भुमिका आनी 130 कार्यक्रम केले प्रुडंट मिडियाचेर आनी तें सगळें करता आसतना खूब बरो अनुभव येयलो आमी केन्ना केन्ना आयकतात की समाजान आमकां लोक सहकार्य करिना आनी काय हांवें ही सगळें करता आसतना खरेंच तुमकां सांगता की म्हज्या लोककलाकारांक हांव हात जोडटा कारण लोककलाकार जे आसात ते खूब उदार मनान दितात हें सगळें करतना हांव म्हापशां एकदां एक असो वस्तूवालो म्हणून करपाक गेल्लो परत एक मुळगांव कलेकार म्हणून करूंक गेलो आमच्यो कलय काडपाक पयलो लोक आसले ते कलय काडपाक म्हणून गेलो आनी मागीर हांवें सॉंग केलें तांबे पितळ कलय गाठाय कलय तांबे पितळचे कलय गाठाय कलय कोणाचे तांबे पितळ आसले दिया गे कलय काडटा कलय कलय अशें म्हटलें आनी म्हजो रिपोर्टर हांव आनी गांवांत गेल्या उपरांत थंयसर बायलां येतात न्ही मागीर कोण कलय काडपाक गेला म्हणून आनी म्हज्या हातीत दोन कळशे आशिल्ले त्या कळशांक कलय काडूंक नाशिल्ले कारण त्या गांवांत त्या कलयकाराचे हांवें ते हाडलेले एक बायल येयली आनी म्हणपाले कितें रे म्हणपाले कितें चल्ला काय म्हणपाले तुवें म्हणपाले पयर 8 दीस जाले म्हणपाले कळशे घेवन अजून कलय काडूंक ना तुवें काय म्हणपाले आनी अजून परत घेवन येला कलय काडटा काय म्हणून त्या वेळार म्हाका कळ्ळें की ही हांव जो कलयकार जाल्लो तो सार्थ जालो कारण ती समजले की तोच कलयकार येयला दिसता म्हणून ते कळशे तिजे आशिल्ले ते कलय काडूंक नाशिल्ले असो हो अनुभव म्हाका हांव अजाप जालो सामको आनी मागीर ती सांगपाली ना आपूण तोच सांबलो म्हणून तुका आपूण तापयलो म्हणून सांगपाली परत हांव म्हापशां गेलो वस्तू विकपा संदर्भांत आनी एकट्याक सांगलें की तो सगळे वस्तू घेवन बसता गाडयो बिडयो बारीक घेवन बसता आनी कोल्हापूर हांवें खूब फटो जाता की 10 रुपयांच्या वस्तू खातीर बी कोणतीही वस्तू घ्या 10 रुपये 10 रुपये 10 रुपये कोणतीही वस्तू घ्या 10 रुपये 10 रुपये 10 रुपये अशें आमी म्हटलें आनी हांव थंय बशिल्लो तो मालक थंय नाशिल्लो पूण हांव थंय बशिल्लो म्हाका हांव एंकरींग न्ही तें दुसरो निवेदन प्रोग्रामाचें आनी एकटी कोण तरी बायलेन म्हणपाले आदी एक बस दिले म्हणपाली एक दिशी बस आशिल्ली हांवें सांगलें 10 रुपये न्ही पूण खरें त्या बसीची किंमत आसली 250 रुपया काय 200 रुपया कितें आशिल्ली म्हाका खबर ना ती आनी त्या वेळाची म्हजी सामकी चंपी जाली आरे आतां बस कशी दिवपाची हांवें मागीर त्या वेळाची सांगले आतां दिवंक शकना न्ही 10 रुपयाची 250 रुपयाची म्हणटा 10 रुपया आनी बसाची किंमत 250 रुपया हांवें अशी आतां म्हटलें पळय काडल्याशा उपयोग ना हांवें म्हटलें जो आमचो पात्रांव आसा तो मातसो खंय गेला तो येतलो हांव मातशी राव तूं मातशी रावन येवं म्हणटा हांवें थंयच्यान शूट काडलें आनी गेलो हांव अशे वेगळे वेगळे अनुभव सामके येल्यात हांव तुमकां सांगता की न्हावेले एक बारस जाता त्या बारसीक ही बारस मागीर सबंद दर्यांत सोडटात ही दर्यांत सोडटना तुमकां सांगता की हांवें खूब रिपोर्टर पळयले पूण प्रुडंट मिडियाच्या हातूंतल्यान जे रिपोर्टर आसा न्ही ते काम करपाची जी एक पद्दत आसा खूब सुंदर पद्दत अक्षरशा आमी ती बारस सोडपा खातीर इतल्या उदकांतल्यान गेले आनी म्हजो रिपोर्टर जो कॅमेरामॅन आशिल्लो तो इतक्या हातूंत हातूंतल्यान ती बारस घेवन सबंद कॅमेरा इतलो बुडोवन शुटींग करून तेणी हें केली पण त्या वेळाचे ते अजाप जाले की तुमी म्हणटा पळय निवेदन जें आसा न्ही तें निवेदन पॅन्ट म्हाजी भिजचें ना म्हणजे जाणटे म्हणटाले की काश्टी भिजनासतना थिगूर मेळना सो थिगूर मेळपाक जाल्यार काश्टी भिजोवची पडटा सो अशा प्रकारे जर बरें करतलो जाल्यार हें सगळें करचें पडटा आनी एक कलाकार म्हणून काम करतलो त्या वेळाचे खूब अशे अनुभव आसा तें सगळें जर श्रेय आसा हें सगळें आमच्या लोककलाकारांक वता आतां हें तूं सगळें सांगता आसतना एक प्रामाणीक असो एक प्रस्न हांव करतां की तूं बऱ्यांतलो बरें एंकरींग करूंक शकता वेगवेगळे प्रकार तुवें खेळयले एक तूं कवी एक तूं अनुवादक जें अनेक पुस्तकां तुवें अनुवादीत केल्लीं आसा मागीर जें आसा पळय लोककलेच्या अनेक विशयाचेर तूं बरो उलोवंक शकता तेजें पुस्तकूय जें आसा पळय तें आतां रोखडेंच येवपाचें हें सगळें केलां तूं MA जें आसा पळय न्हू तें पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलां हें करता आसतना प्रामाणीक म्हाजो प्रस्न की तुका जें आसा पळय तें एक पांयाचेर उबो रावपा खातीर एक जी प्रत्येकाक एक नोकरी जाय आसता ती मेळपाक 40 वर्सां कित्याक लागली
तुमकां सांगता की म्हाका दिसतालें की म्हजे आमचे एक अशें आमच्या हातूंत आमच्या गांवांत एक संस्था जी तुमकां सांगता राजेंद्र केरकरान जी स्वामी विवेकानंद स्मृती संघ सुरू केल्ली ती फक्त गांवांतल्या तरणाट्यांक उबे करपा खातीर केल्ली. तातूंतल्यान एक नवें जावचें आमचे भुरगे तयार जावचे ह्या सगळ्या तयारींतल्यान काम करता एक संस्था केली मागीर एक स्कूल केलें आनी तातूंतल्यान एक संघर्श म्हणजे कसो की आमचें म्हूण कितें आसपाक जाय आमचे म्हणून आसपाक जाय तातूंत आपलो एक वेगळो हें आसचो आनी ह्या उद्देशांतल्यान म्हज्या गांवांतल्या भुरग्यांक एक गांवांत शाळा मेळची म्हज्या गांवांतल्या भुरग्यांक काम मेळचें आनी आमची म्हणून एक संस्था अशी ह्या उद्देशांतल्यान हें सगळें करता आसतना म्हाका हीं वर्सां जालीं आनी संघर्शांतल्यान काम करता आसतना त्या संस्थेन हांव काम करपाक लागलो. पूण हें सगळें जें तयार जालें हें स्वामी विवेकानंद स्मृती संघ आनी तेन्ना जितले लोक आशिल्ले तातूंत तें तयार जालें आनी म्हणून हें ताका थोडो वेळ लागलो अशें हांव म्हणून म्हणजे तें एक पालखी मेळा पर्यंत सांग. आनी एक गजाल म्हाका तूं एक बऱ्यांतलो बरो भोंवडेकार हेचो पयलो हांवें उल्लेख केल्लो आसा कारण आतां खूब जाण म्हादयच्या संदर्भान लोक वचपाक लागले पळोवपाक वचपाक लागले भेट दिवपाक वचपाक लागले पूण तूं हें काम तुजें सातत्यान जें आसा पळय तें तूं सुरू आसा. तूं सगळें म्हणजे सगळो पालतो घातला दोंगर सगळो जसो पळय तूं पालतो घातला भोंवडेकार म्हणून भोंवडेकार म्हणटा हांव भोंवडेकारूच हांव म्हणटा कित्याक आमच्या अर्थान जेन्ना आतां ते भोवडी काडटात ती एक सावदाची भोवडी जी आसता पळय लोककलेन तेचो उल्लेख आमकां धालांनी मेळटा. म्हाका सांगात की अशें कांय गजाली तुमी सांगात ज्यो सत्तरीन ज्यो आसा पळय त्यो पळयण्या सारक्यो आसा आनी ज्यो लोककले कडेन निगडीत आसा. तुमकां सांगता सत्तरींत जो येता म्हणटकीर सती उत्सव जाता खूब सुंदर प्रकारे जाता आनी आतां हालींचो आमच्या केरीचे आजोबा देवस्थान सुरू जाला ते सामके शिगम्याच्या वेळाचे तो पळोवपाक निश्चित येवचो. त्याच बरोबर ठाण्याची घोडेमोडणी खूब सुंदर प्रकारे जाता करंजोळचे चोर खूब बऱ्या प्रकारे जाता मासाट्याची घोडेमोडणी खूब सुंदर आसा मासाट्याच्यो करवल्यो जे घोडे खूब बरे पद्दतीन आमकां पळोवपाक मेळटा. तुमी जर मावशे येयले जाल्यार वाळपयच्यान एक 3-4 किलोमीटर थंयसर दसरो जाता त्या दसऱ्याक पिशें काडपाची परंपरा आसा थंय तितलें आसा. परत तुमी पर्यां आयल्या पर्यां दिवजां जाता कोपाड्ड्या दिवजां जाता दिवजांचो उत्सव कोपाड्ड्या सामको फामाद थंय निरंकाराची रांय आसा ते पळोवंक येवचे. सावड्ड्या तुमी गेले जाल्यार थंयसर नानोडा म्होवाची म्होवाचो गुणो आसा आनी म्हादय त्या म्होवाच्या गुण्याक वर्सो घालून वयता इतको सुंदर तो वाठार आसा. त्याच बरोबर तुमी जर हांगा येयले आपल्या पर्यां तुमकां हें मेळटा आपल्या दिवजां मेळटा त्याच बरोबर पर्यां जो म्हादेवाचें देवूळ आसा त्या मुखार गुरववाडो आसा थंयसर आमकां दसरो पर्यां जो पळोवपाक मेळटा. हें सगळें साखळेचो शिगमो खूब सुंदर प्रकारे पळोवंक मेळटा. हांव काल म्हणटलो की साखळेच्या शिगम्याक मडे म्हणून पावपाचे प्रकार आसा ते शिवार शिमेर मागीर थंयसर म्हणजे जें कितें वायट आसा तें आयसर मागीर सगळें उडोवप शिमेर हें करप जाळप ताका ही परंपरा पळोवपाक मेळटा. वेगळे वेगळे सत्तरींत खूब रणमाले तुमकां सांगलें की रणमाल्या महोत्सवाक आमकां पळोवपाक मेळटा. गेल्या वर्सा आतां दर वर्सा आमी म्हादय महोत्सव करता गेल्या वर्सा म्हादय महोत्सव आमी सत्तरींत केलो आनी सगळ्यो लोककला लोकवेवसाय जती सोकारती धरून रणमाले धरून फुगडी धरून हे सगळ्या लोकांक हाडून थंयसर तो हें जालो म्हादय महोत्सव केलो. अशा प्रकारच्यो सत्तरींत खूब गजाली आसा ज्यो पळोवपाक मेळटात पर्यावरणाच्या दृश्टीकोनांतल्यान जावं केरी अंजुना धरण आसा ते तुमकां हे आजोबाची तळी केरी आसा ती सगळ्यांत व्हडली तळी ती पळोवंक मेळटा. हें एक करतात हांव मुद्दम हें म्हणटा की अजून पर्यंत तशें जाल्यार सत्तरींत जें आसा पळय तें लोककला पर्यटनाचो सारकेलो एक कुटीर किंवां जे आतां आमकां काणकोणांत पळोवपाक मेळटा अशा पद्दतीचें कित्याक जावंक ती आतां हांव करपाचो प्रयत्न निश्चित हांव असो म्हणून की आनी कांय वर्सांनी निश्चितच आमच्या सत्तरींत लोकवेदाचें दायज एक आसतलें आमच्या लोकवस्तूंचें दायज एक आसतलें आनी निश्चितच हांव अशें म्हणून की लोकां खातीर आकर्शक थारपी पूण पर्यावरणाक आनी पूरक अशा प्रकारचे आमचें हांवें कशें म्हटलें की आमी सगळें सांबाळून एक वेगळो विचार दिवन सत्तरींत आनीक कांय वर्सांनी निश्चितच पर्यटकां खातीर आकर्शीत करपा खातीर खूब गजाली निर्माण जातक्यो तयार जावपाच्यो आसात. आतां एका वेगळ्या हेजेर जो आसा पळय न्हू तो म्हादयचो हें येयल्लो आसा एक लढो येयल्लो आसा उदीक आसा म्हादय आसा लोककला ज्योती आसा बरोबर. समजा अशें धरुया की म्हादयचें उदक जें समजा जर कमी जालें जाल्यार ताचो कितें परिणाम जावं येता लोककला निश्चितच निश्चितच जावं येता. तुमकां सांगता आयज आमच्यो सगळ्या गांवा गांवांनी आशिल्लो धालो भितर म्हादय दिसता सगळ्या गांवांनी असल्या उत्सवांनी म्हादय दिसता. तुमकां सांगता म्हादय जर आटत म्हादय जर ना जायत तुमकां आमच्या सबंद सत्तरींतलीं कुळागरां शेतां भाटां पुरणी आपलीं वांयगणां हीं सगळीं ना जातलीं. आमच्या हेंय ना जावप म्हणजे आमची लोकसंस्कृताय ना जावप आमची अन्न संस्कृताय ना जावप आमची कृशी संस्कृताय ना जावप. म्हादय म्हणून आमची अन्न संस्कृताय म्हादय म्हणून आमची कृशी संस्कृताय म्हादय म्हणून आमची जीवन संस्कृताय म्हादय आसा म्हणून आमी आसात. सो म्हादय खातीर
काम करचेच पडटलें, म्हादय ही उरपाकच जाय, म्हादय उरोवंक ना जाल्यार हें आमचें सगळें जें लोकजीवन जें आसा तें वचपाक वेळ लागचो ना. तरणाट्यां खातीर जे आमचो कार्यक्रम पळयता आसतले, लोककलेक कडेन तेंच्यांनी वळचें. आमी अशें म्हणटा की तसो हें कांय ना, आमी बेश्टेच म्हणटात की आतां फुडें फुडें लोककलेचें कितें जातलें असं कांय ना. जाग्या जाग्याचेर अनेक लोककलेचें चलता. बरोबर. तें तुजें खास तेंकां तरणाट्यां खातीर कितें आसा? हांव अशें म्हणून की आमच्या सत्तरी संबंद गोंयभर सगळ्या गांवां गांवांतल्या जाणट्यांनी लोककला सांबाळून दवरलेल्यो आसात. फुगड्यो दवरल्यो आसता, जती, हे सगळे वेगवेगळे उत्सव दवरल्या राखून, हे सगळे उरपाक जाय जाल्यार आमच्या सारख्या तरणाट्यांनी ह्या उत्सवांक वांटेकार जावचे पडटले. आयज जेन्ना आमी जेन्ना वेगळ्यावेगळ्या उत्सवांक वता, आमकां बरें दिसता थंय गेल्या उपरांत. आनी तुमकां सांगता, केन्ना केन्ना आमकां दिसता की ना ह्या उत्सवांनी कितें आसा, हें आतां कांय उरपाचें ना. खरें म्हणून जाल्यार म्हाका दिसता आतां आमच्या सत्तरी जावं गोंयभरांत कला आनी संस्कृती खातें भरपूर काम करता आणि हे जतनाय करपाक काम करतात. वेगवेगळे उत्सव जातात, वेगवेगळे महोत्सव जातात, तातूंतल्यान हे जाता आणि हातून तरणाटे आसात. पण आणिकय तरणाट्यांनी ह्या लोकउत्सवात ज्या आमच्या लोकसाहित्यात येऊचे आणि हे जेव्हा आम्ही वतले त्यांनाच ते पुढे येतले, नाजाल्यार जाऊचे ना. म्हणतकच जाणट्यांची जी हे असा परंपरा, जी पालखी असा, ती आम्ही आमच्या खांद्यार घेऊची पडटली. आणि जेव्हा आयचो नवो तरणाटो ही आपल्या खांद्यार घेतलो, त्यांना म्हाका दिसता आणिकय ह्या आमच्या लोक उत्सवाक, लोकसाहित्याक, लोककलांक आणिक एक वेगळे गिरेस्त निर्माण जाता, तयार जातले. तूं इतलें काम करता लोककलेच्या हितूनसून, नवीं नवीं पुस्तकांय तुजीं येता, नवीं नवीं गितांच्यो सिडी बिडी येता, जे आसा पळय त्यो भायर सरतल्यो आनी फुडें येतल्यो. फुगडेन जें आसा पळय अशें खंयची कार्यावळ जाली काय उडोवन वचचें आसता. ही कार्यावळ जी आसा पळय ती जी आसा पळय कांय हितून खेळा भितर आमी जे आसा पळय ते कार्यावळ सोपयतले, ते सोपच्या पयलीं एक तुमी जे आसा पळय ते एक हें सादर करचें जेतून खरेंच आमकांय इशारो आसतलो की वचोंक जाय. फुगडी जाता आनी फुगडीच्या फुगड्यो घातल्या उपरांत मागीर भोवरो जाता, मागीर झमाडो जाता आनी मागीर निमणे एक मोरुळो घालपाची एक परंपरा आमी सत्तरीन सगळ्या फुगड्यांनी आसा. ए रे माझ्या मोरुल्या पावलां धरूया, ए रे माझ्या मोरुल्या धोपरां धरूया, ए रे माझ्या मोरुल्या कमार धरूया, ए रे माझ्या मोरुल्या भुजां मोडूया, ए रे माझ्या मोरुल्या केष्टां पिसूया, ए रे माझ्या मोरुल्या उडान जाऊया उडान जाऊया, ए रे माझ्या मोरुल्या म्हाका कित्याक बघतय खोपीपणा लिपतय, म्हाका कित्याक बघतय म्हाका खोपी लिपतय, उडान जाऊया उडान जाऊया उडान जाऊया उडान जाऊया, अशा प्रकारे गीत म्हणतात. आणि उडान जाऊया असे म्हणत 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 ती फुगडी थंय सोंपता आणि तो फुगडीचो हे जाता. सो मोरुलो खूप सुंदर प्रकारे ते सादर करतात फुगड्यांत. आणि तो लोककलेन पळोवपाक गेल्यार झाडां येयलीं, पेडां येयलीं, न्हंयो येयल्यो, वजर येयलीं, जनावरां येयलीं, मनीस येयले, मनशाच्यो प्रवृत्ती येयल्यो, पूण सगळें जें आसा पळय लोककलेन कितें ना अशें ना. तो एक सुपर मार्केट कशें म्हणूं येता, म्हणजे लोककलेन काय ही सुपर मार्केट ज्या जाग्यार तुका सगळ्या वस्तूंक खंय ना खंय स्पर्श केल्लो आमकां दिश्टी पडटात. तुज्या इतल्या उलोवण्यांतल्यान तुवें सगळ्या साहित्य क्षेत्रांतल्या लोकांक उलो घातला की ह्यो सगळ्यो ज्यो गजाली घेवन तुमी फुडें सरचें, साहित्यान तें हाडचें, अजरावर करून दवरचें, भुरग्यां मदीं पावचें, तरणाट्यां मदीं पावचें आनी तें उरचें. म्हणून जें आसा पळय आयज गोवा दूरदर्शनच्या ह्या हॅलो दूरदर्शन ह्या कार्यावळींत तूं येयलो आनी इतलें सुंदर रित्या विवेचन जें आसा पळय तें संपूर्ण अशें, म्हणजे ती घोडेमोडणी आसूं ती, सगळे प्रकार जे आसा पळय ते आमी खेळयले. खरोच हांगाचो असा पळय तो हो स्टुडिओ एक मांड झाला, थोड्या वेळा पुरतो काय जायना. आणि गोयच्या अख्ख्या लोककलांक जे असा पळय ते त्यांचे सादरीकरण, त्यांचे त्या फाटली कथा, त्याज्यो मूळ कथा, ह्यो सगळ्यो ज्यो असा लोकांपर्यंत पावल्यो. आयज हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा, तुका आयुष्य मागता, कारण तुवें आनिकूय जें आसा पळय तें सत्तरी पुरतो न रावता अनेक भागांनी वचचो आनी थंयचें जें आसा पळय तें लोकसाहित्य जें आसा पळय तें अशेंच लोकां फुडें हाडपा खातीर प्रयत्न करचें. दूरदर्शनच्या कार्यावळींत तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्यो लोककला अश्योच फुलत उरच्यो अशें देवा कडेन मागुया, सातेरी माये कडेन मागुया आनी हो मांड आमी जितो दवरुया. आनी इतलें सांगून तुका देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं तुमकां.